मोगाच्यानो देव बरी सांज दिव। आज बॉम्बे कांदिवली असम्पशन कोंकणी संघाच्या तर्फेन आम्ही मोती फेस्ट आचरण करता। तर या मोती फेस्ताक सोमेस्तांक मोगाचो आणि मानाचो स्वागत। लॉकडाऊन काबार जावन येता पण आणखी लोक घरात असतात। सर्वांक सांगाता येवंक जायना म्हूण हे आयचे प्रोग्राम तुमका बऱ्यान रुचताले म्हूण अपेक्षिता। मोगाच्यानो खंयचेही कार्यक्रम यशस्वी जायचे जाल्यार देवाचो आशीर्वाद गरजेचो। त्या देखून सोमेस्तांनी फुलां उडोवन मोरे मायेचो आशीर्वाद या बाताच्या कणशेवर मागया। पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन। मोगाळी माये, आज आम्ही असम्पशन कोंकणी संघाच्या तर्फेन सांगता मेळ्ळ्या। आज चड लोकांक आमकां सांगता मेळोंक जायना, कित्याक म्हळ्यार कोरोना व्हायरसाच्या या कश्टावंटी आमकां सांगता येवंक जायना। पूण जाल्यार आमी थोडी कुटुंबाची संदे आमी सांगत आयल्या, तुका मान करूंक आमी अपेक्षिता। हे दोन मुसेर तुवें सांगत आमकां दवरले माये, सर कश्टांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले आमकां राखून व्हेलें। आनीक मुखार आमचेर आशीर्वाद घाल। आमच्या पिरगजेक आमच्या असम्पशन कोंकणी संघाच्या सर कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं आदार दी, बेसांव दी, बऱ्या भलायकेन दवर। आनी आमी सोमेस्त आज जे कितली कुटुंबाची संदी आमी हांगासर आसा ती सांगता मेळोन आज तुका मान करूंक अपेक्षिता। चकडाय आमी सांगता मेळोन मोरयेचें गीत गावया। Ah
मोगळी माये आमी तुका आजारदान दिता आमकां हो आज वर्तो दीस तुवें फावो करून दिलाय आमी चिंतेनातले बरी आमी हांगासर सांगता मेळ्ळ्या आनी तुज्या पुत्रान आमकां सांगलां जे कोण म्हज्या नांवी तेग या सोग जावन सांगता मेळटात तांचे मदीं हांव आसतलो म्हणून तशेंच आमकां आज अनुभव जाता तुजें बेसांव आमचेर आसा म्हणून आमी चिंता आनी तुज्या पुत्राचें बेसांव आमचेर आसा म्हणून आमी चिंता मोगणे माये तुजें बेसांव आमकां सदांच दी तुज्या पुत्रा लागीं आमचे खातीर विनंती कर प्रत्येक तरान आमी मागता आमच्या ह्या ल्हान भुरग्यां खातीर जे तुजो दीस आमी आचारसिताना हर एका चेडू भुरग्याच्या जल्मा दिसाचोय आमी उडास काडटा हर एका प्रकृतीन जावच्या फळांचोय उडास काडटा सर्वांक मोगळी माये तूं पावतें जेवण दी फळां दी तांचें जिवण सारून करपा दी सर्वांचेर तुजे आशिर्वाद घाल ल्हानातांव आमचे थंय सोबारांतय मालगडी हे मनशां आसात तांकांय तूं राखण व्हर तांचेरय तुजें बेसांव घाल मस्तू जाणां तुका मांड करूंक येवंक अपेक्षितात पूण आज हांगासर येवंक जायना पूण माये तुवें आमकां बेसांव दिवन हांव सांगत हाडलाय आनी तूं सदांच आमचे लागीं राव आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रास साजरतली आनी आमी आमची सुटलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां गोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वैराग्यान आमकां निवार नमान मरिये कृपण मरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदिवं आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो संतान देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे घडये आमेन आनंद बाप्पाक आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या दोसार आनी सदां सर्वदा आमेन मोंती साहेबिनी आमकां विनंती कर सोमेस्तांक एग्जामशन कोंकणी संघाच्या तर्फेन आमी बरे मोंती फेस्त मागता देव बरें करूं आता आमच्या AKSची लहानशी नेणटुली भुरगीं एक डान्स प्रस्तुत करतात तांकां आमी स्वागत करया Shut up, my darling.
बरें करूंक तुमकां जेसिका आनी रेडमी. डान्सान तुमकां बरो फुडार मागता. अझाम्पशन कोंकणी संघाच्या कार्यदर्शी श्रीमान वलेरियन पायस हांकां हांव विनंती करता तांणी 2 उतरां तुमच्या कडेन वांटून घेवच्या. मोगाचे न्हू तुमकां सुमेस्तांक मोती सायबिणीचे फेस्त मागता. हर एका वर्सा आमी पॅरिशाच्या लेवलार सांगता मेळटल्यो आनी ह्या मोती फेस्त आमी आचरण करतल्यो. पूण ह्या वर्सा कोरोना पिडेच्या दरम्यान आमकां सांगता मेळोवंक अवकाश मेळोंक ना. तशेंच आमी चिंतल्लें कांय तरी कार्यक्रम ह्या वर्सा करीत जेवणान. पूण हाका मुख्य प्रेरण जावन आसात आमची भुरगीं आनी यूथ. तांणी मुखार येवन आमकां सांगलें की कांय तरी एक ल्हानशे कार्यक्रम आमकां ह्या वर्सा करीत जेवन. त्या देखून अझाम्पशन कोंकणी संघाच्या तर्फेन आमी एक वर्च्युअल सेलिब्रेशन मोती फेस्त आमी आचरण केलां आनी भरोसो दवरता तुमकां सुमेस्तान हें बरें लागतलें म्हणून पाती येता. मोगाचे न्हू हांव सांगूंक तुमकां अपेक्षिता आज कोरोना पिडेच्या दरम्यान आमकां भायर येवंक जायना. मस्तू लोक भितरच आसा आनी एकामेका थंय संपर्क उणें जाला. हांव तुमकां सुमेस्तांक तुमच्या भलायके विशयान हांव सांगता तुमी भलायकी सांबाळा आनी तुमचें काम बऱ्या तरेन मुखार सून व्हरच्याक मोती सायबिणी कडेन आमी मागता. हे कार्यक्रम करूंक आमकां हांवें तुमकां सांगलें मुख्य प्रेरण जावन आसात आमच्या पिरगेचीं भुरगीं आनी यूथ. तांणी आमकां मस्तू मुखार हाडून हे कार्यक्रम करीशें केलां. तांकां हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे कार्यक्रम करूंक जे कोणें सहकार दिला तांची नांवां हांव काडिना पूण एका उतरान तांकां प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अझाम्पशन कोंकणी संघाच्या मेंबर्सांनी आमकां कुमक केल्या हे कार्यक्रम करूंक तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सर्वांक हांव म्हणटा तुमी कोरोना पिडेच्या ह्या टायमार तुमची भलायकी सांबाळा आनी तुमच्या भुरग्यांची कॅर घेया आनी बेगीनच ह्या पिडे खातीर वखद येतले म्हणून भरवसता आनी आमी सांगता मेळटले म्हणून अपेक्षिता. तुमकां सुमेस्तान देव बरें करूं. आनी अंतीम जावन हांव सांगूंक अपेक्षिता हे कार्यक्रम करूंक जॉन हावजिंग एजन्सीचो मालक श्रीमान जेम्स डिसोजा ताणें आमकां वर्तो सहकार दिला. ताकाय अझाम्पशन कोंकणी संघाच्या तर्फेन काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. परत तुमकां एक फावटी बरें मोती फेस्ताचें फेस्त मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं श्रीमान वलेरियन पायस तुमकां. तुमी गोड उतरांनी ह्या मोती फेस्ताचो आनी ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश सगळ्यांक कळयल्लो. मुखेल कार्यक्रम मिशिता आनी मॅक्विन डिसोजा तुमच्या मुखार प्रस्तुत करतात. हे एक मोगाचे गीत जावन आसा. तांणी बऱ्या रितीन डान्स करून ह्या गायनाची सोबाय वाडयला.
संडेच्या देवी जागरच्या चलताना हलका धक्का पेडळ तुझे पडल तो गाणं संडेच्या देवी जागरच्या चलताना हलका धक्का पेडळ तुझे पडल तो गाणं सूर्याची किरण so great is thy goodness Pati good cute smile dikana Pati good cute smile dikana Mata pati good doshe koloi naka koloi naka koloi na road na pegate haloi naka haloi naka pati good doshe koloi naka koloi na road na pegate haloi naka tumai dekana pegar hatana satya kalis dekana देव बरे करून मिशितानी मागून तुमका बहु आपूर बायेन तुम्ही डान्स करून आमका दादोशी केले. आता आम्ही डान्स पळयले, भाषण ऐकले, पण गायन ऐकू ना. मुखार येतात सुमधुर ताळ्यांनी गायन करून रिया आणि रॅनी. आज म्हजो बिडास फाटी फाटी धांवता ल्हान म्हाका जावयता पयस एका कोणशान ल्हानपणाक मुजे अशें म्हाका पळयता. आज म्हजो बिडास फाटी फाटी धांवता ल्हान म्हाका जावयता पयस एका कोणशान ल्हानपण मुजे अशें म्हाका पळयता. अरे चेडुआ आमी परतून संगी मेलिया गुड्या मोल्यांनी झाडां मोल्यांनी हसून म्हणून खेळया. अरे चेडुआ आमी परतून संगी मेलिया गुड्या मोल्यांनी झाडां मोल्यांनी हसून म्हणून खेळया. मुझे माय म्हाका सांगताली उता वेगी वेगी होटले जा हांव वेगी वेगी व्हड जाली आनी वगडाली म्हाज्या. भुरगे कोण धाकटे कोण जावन गेली पाशा भुरगे कोण धाकटे कोण जावन गेली पाशा जावन गेली पाशा. आज म्हजो गडास फाटी फाटी धांवता ल्हान म्हाका जावयता पयस एका कोणशान ल्हानपण मुजे अशें म्हाका पळयता. हांव चिंतना सुरसुरता आनी सादन दिलेले पेपोन आनी परतून नाशेता एक धाकटेले भुरगे जावन कितले कोण घेवन तरी दिता म्हाका पाटी कोण कितले कोण घेवन तरी दिता म्हाका पाटी कोण दिता म्हाका पाटी कोण. आज म्हजो गडास फाटी फाटी धांवता ल्हान म्हाका जावयता पयस एका कोणशान ल्हानपण मुजे अशें म्हाका पळयता. ला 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 देव बरे करून तुमका रिया आणि रॅनी संगीत क्षेत्रांत तुमका बरो फुडार मागता. मुखेल कार्यक्रम एक डान्स प्रस्तुत करतात कॅरल आणि फ्लोना. एक चंद्रेमाची सोबाय कशी आसा ते तुमच्या मुखार ती दाखयतात. तांकां आमी स्वागत करूया.
देव बरे करूं कॅरल आणि फ्लॉना तुमका भोव आपुरबायेन डान्स करून आमची मोना जिंकल्यात. आता मुखले डान्स खेळून दाखयतात विनोल आणि विलोनिया पायस. एक मोगोर मसली पाकताना ताका बरी मसली मेळटा जाल्यार ताका ती जावची खुशी ह्या डान्स द्वारे ती आमकां खेळून दाखयतात. तांकां आमी स्वागत करया. बरे करून तुमका विनोल आणि विलोनिया पायस तुमका शिकपान बरो फुडार मागता। मोगाच्यानो आमकां कळीत आसा फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन खंयच्या परिस्थितीत आमी जिवन आसा। लोक घरा भायर वचूंक बी येतालो कोरोना व्हायरसाच्या पिडे खातीर, पण थोड्यांनी आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना
दुसऱ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर तांणी वावर केला. तांकां आमी मान करूंक जाय. तांचें नांव ह्या परी आसात. हे अभिनंदन आमी AKSच्या तरबेन करतांव. शेरिल डिसूजा एक AKSचे उर्बेवंत सांदे जावन आसा. ताणें शिकपांत आनी कोंकणी क्षेत्रांत बरेंच नांव केलां. नर्सिंग BSc ताणें कंप्लीट करून प्रस्तुत मुंबयच्या 7 हिल्स हॉस्पिटलांत नर्स जावन काम करता. फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन घरा येनासतना आस्पत्रेंत रावन कोरोना आनी इतर पिडेस्तांक ताणें सेवा दिला. अझाम्पशन कोंकणी संघ तुका बरें मागता आनी अभिनंदन पाठयता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स शेरिल डिसूजा. फ्लोना डिसूजा आनी एक उर्बेवंत युवक आमच्या फिरगजीन शिकपांत आनी कोंकणींत यशस्वी जावन आसा. फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन इप्का फार्मास्युटिकल कंपनींत वावर करून आसा. ही कंपनी पिडेस्तांक वखद तयार करता आनी तांकां वेळार पावयता. फ्लोनान आपल्या बरेपण चिंतिनासतना सर पिडेस्तांक वेळार वखद मेळाशें केलां. अझाम्पशन कोंकणी संघ तुका बरें मागता आनी अभिनंदन पाठयता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स फ्लोना डिसूजा. वलेरियन पायस अझाम्पशन कोंकणी संघाचो सेक्रेटरी तशेंच हेल्पेज इंडिया स्वयंसेवा संस्थेचो प्रोग्राम डिरेक्टर जावन आसा. ताणें फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन मोबायल हेल्थ युनिट द्वारे 6 पिडेस्तांक वखद मेळाशें केलां. अशें हेल्पेज इंडियाचे कार्यक्रम ताणें मुखार सरून व्हेला. तशेंच सिनियर सिटीजनांक खाणा पिवनाचे वस्तू वेळार मेळाशें केला. अझाम्पशन कोंकणी संघ तुका बरें मागता आनी अभिनंदन पाठयता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स वलेरियन पायस. ऑरेलियस परेरा वो एक सिनियर सिटीजन आनी अझाम्पशन कोंकणी संघाचो फावंडर जावन आसा. आच्या सुवे आमच्या इगर्जीन 22 सिनियर सिटीजन्स आनी पुअर अँड नीडी कुटुंबदारांक वेळार जेवणाची वस्तू मेळाशें केलात. ह्यो स्वता प्रायव्हत नागरीक जावन ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना दुसऱ्यांचे बरेपणा खातीर आमच्या इगर्जी वावर केला. अझाम्पशन कोंकणी संघ तुका बरें मागता आनी अभिनंदन पाठयता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुका ऑरेलियस परेरा. सर्व कोरोना वॉरियर्स ऑफ अझाम्पशन कोंकणी संघ हांकां आमी अभिनंदन पाठयता आनी देवाचो विन्सनार आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या कुटुंबा वयर पडून दी म्हूण मागता. कार्यक्रम अखेर जाले. उपकार आठवणी करचे आमचे कर्तव्य जावन आसा. पयल्यान पयले देव बरें करूं भुरग्यांक आनी युवकांक तांणी आपलो मोलादीक वेळ काडून आमकां मनोरंजन दिलें. तशेंच ह्या कार्यक्रमाक आसा करूं आमच्या सर दानीक देव बरें करूं म्हूण मागता. परत तुमकां बरें मोती सायबिणेचें फेस्त मागता. कोंकणी उलय, कोंकणी उरय, कोंकणी आमची आवय. लांब जिवंक अझाम्पशन कोंकणी संघ.